बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, मन्य बोकू अवस्वर 4 विसावळीत देवाचे उतर सांगता, म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्याक खाण दी. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करी नाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर. देव आमचे लागीं उलयतना ताचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन त्या उतरां थंय जिवी चडूंक आमी हर एकले आशेत हांव. आनी ह्या खातीर आज ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भागीदार जाता आसतना सुम्याची कृपा भरपूर तरान प्रत्येक सण आमी मागया. देवाच्या उतरां थंय आमी फळादीक जिणी जिवच्याक. तर एक देवाचें आराधन करून आमी गावया गीत, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A12 5 20 आणि 6 पेज 26 A12. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोजा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोजा बापा. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीत, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीता. महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. तर एक देवाचे आराधन करून हालेलुया गाऊन ताका आमी हरसिया, ताका आमी वाखाणया. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा,
तुका अर्गां स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा. थोडी पुस्तकां इशारे दितात, हेर थोडी सुदारान हाडतात, पूण पवित्र पुस्तक मात्र परिवर्तन हाडूंक शकता. सम बुक्स इन्फॉर्म, some other books reform, but only God's word can transform. वय मुगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत विशेष तराचें परिवर्तन हाडूंक शकता. कित्याक त्या उतराक विशेष तराचें बळ आसा. हेब्रेवांत बरयल्लें पत्र आमकां सांगता, देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक ते जावन आसा म्हणून. जीव आसचे तसले ते उतर, मेल्ले उतर ते न्ही. कित्याक जिवंत देव आमचे लागीं उलयता. आमी पवित्र पुस्तक उक्तो करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर आमकां पळोवंक मेळचें उतर कोणाक केदां लागीं सांगलें तें उतर न्ही, पूण आमचो देव आमकां हर एकल्यांक तो वळखता. तो वैयक्तीक रितीन तुजे लागीं म्हजे लागीं उलयता. ताच्या भुरग्यां लागीं तो उलोवंक आशेता. त्या देखून आमी आयकल्लीं ती उतरां मोन्य बुकांतली 4व्या वस्वरांत 20व्या वळेन, म्हज्या पुता म्हज्या सांगण्यांक कान दी, म्हज्या उतरांक चीत दी म्हणटा तो. आमी हर एकल्यानी ताच्या उतरांक आमचो कान दी जाय, म्हणजे गमान दी जाय, चीत दिवन आमी आयका जाय. कितें तो आमकां सांगूंक आशेता तें आमी समजा जाय आनी त्या उतरांतय आमी जिवी जोडी जाय. कित्याक ताच्या उतरां मुखांतर ताची ती वर्ती महान योजना आमचे पासत ताणें केल्ली ती तो आमकां उगडापे करता आनी जिविताच्या वाटेन तो आमकां चलोवन व्हरता. तो आमकां सांगता इजाया प्रवादे मुखांतर वस्वर 50 आनी 5 10व्या वळींत 11व्या वळींत, जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा आनी वंप्याक बी दिवंक शकता, तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर केदेंच आमच्या जिवितांत निर्फळ जावंक आमी सोडूंक नजो आनी ह्या खातीर ते आमी बऱ्या रितीन संपूर्णायेन स्विकार करीत जाय. देव म्हाका कितें सांगून आसा म्हणून आयकूंक हांवें देवाच्या उतराचें दार थापोडलें म्हणटा सांत आगोस्तीन ताच्या बुकान. देव म्हाका कितें सांगूंक आसा, देवान म्हाका कितें सांगूंक आसा म्हूण आयकूंक हांवें देवाच्या उतराचें दार थापोडलें. आमी त्या देवाच्या उतराचें दार सदांच थापोडूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक देव आमचे लागीं उलयता. तेच तो अगस्तीन खोटी जिणी जिवन आसल्या त्या अगस्तीनाक ताणें देवाच्या उतराचें दार थापोडता आसतना ते दैवीक प्रेरण लाभलें ताच्या जिणेच्या परिवर्तनाक. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र वचप 13 वळ. आतां काळोख गेलो, उजवाड आयला. काळोखाच्या कामाक फाट करून उजवाडाची ती कावाच्या नेसा म्हणलें तें उतर मोगाच्या भाव भयणीनो विशेश तरान सांत आगोस्तीना प्रेरण दिता आनी सोम्या खातीर जियोंक तो फुडें सरता. ह्या उतरा वरवीं परिवर्तन जाल्लो अनेकलो व्यक्ती जावन आसा. सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो तूं होगडायशी जाल्यार कितें उपकाराक पडत म्हणली ती उतरां सांत फ्रांसीस सावेराच्या काळजांत रंबुल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो तो एक सोम्या खातीर व्हडतो मिशनरी जावन बदलता. मोगाच्या भाव भयणीनो तेंच जिविताचें उतर आमकांय लाभलां आमच्या जिवितांत. सोम्यान ताच्या उतरां मुखांतर आमच्या जिवितांत वर्ती ती अजापा विजमिता केलेली आसात. ताच्या उतरांतय आमकां जिविताची वाट ताणें दाखयल्या. जीव आमचे तें सदांच भरोवन येता. ताची दैवीक योजना ताणें आमकां उगडापी केल्ली आसात. ते सक्कड आमी वळखून घेवन त्या उतरांतय सोम्याच्या संतोश पावोवन ताका आमी अर्गां दिवया. ताका आमी वाखाणया गवणी कन्नಡ गीत आनंदिसुवेनु देवा ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ
ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವ, आनंदिसुवेनु देवा ಈ ನಿನ್ನ वाक्यದಲ್ಲಿ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 14 5 अंको 44 दैविक मधुर गीतेಗಳು, पेज नंबर 44, हिम नंबर A14. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. भंगारा प्रास, वज्रा प्रास, संसाराच्या कंचस अमूल्य वस्तू प्रास तुझे उतर सम्या बो मला अधिक जाऊन असा. ते तुझे उतर माझ्या काळजान तू जगयत आहे, फळाधिक तू करूंक तो सुमखा तुझी कृपा देत आहे. थापसो तुका वर्गा देता सम्या. ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ, ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ, ಅಪರಂಜಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು, ಅಪರಂಜಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. सम्या तुझे उतर म्हज्या वाटेक उजवड, म्हज्या पांयांक म्हज्या मेठांक दिवो सम्या. ते उतर दिसपरते स्वीकार करून तुझ्या वाटेन चलोवंक तुझी कृपा म्हाका जाय, तुजो आदार म्हाका जाय सम्या. दारिगे दीपवाक्य ಬಾಳಿಗೆ ಬೆಳಕು ದೇವಾ, ದಾರಿಗೆ ದೀಪವಾಕ್ಯ ಬಾಳಿಗೆ ಬೆಳಕು ದೇವಾ, ಆನಂದದಿಂದ ದೇವಾ ನಾ ನಡೆಯುತ್ತಿರುವೆ ದೇವಾ, ಆನಂದದಿಂದ ದೇವಾ ನಾ ನಡೆಯುತ್ತಿರುವೆ ದೇವಾ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ,
हालेलुया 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 हालेलुया. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಮುನ್ಮಗಚनो आम्ही गायले. खरेंच आम्ही सोम्याच्या उतरातय संतोष पावता. देवाचें उतर आम्ही ऐकून त्या उतरात उगडापे जालें सता समजून त्या प्रमाणे जियेत आसतना मोगाच्या बाबलीनो खंडीत जावन आमच्या जिवितांत वर्तो उसवाड आसा, वर्तो संतोष आसा, समाधान आसा, शांती आसा. आनी हेंच देवाचें उतर आमकां उगडापे करता. देवाचे उतराचे ते पुस्तक आमकां धारण दिवचे जानवायेचें भंडार जावन आसा म्हणून सांत पावल ताच्या पत्रांनी आमकां सांगता. तो म्हणटा तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत अवस्वर 3:15 बळयतना वाचलें जाल्यार तें शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक, तरबेती दिवंक उपकारता. आनी ह्या वरवीं देवाच्या भक्ताक सर्व बऱ्या कामांत तरबेत जावंक जाता. पळय मोगाचेनो आमच्या जिवितांत आमकां शिकोवन दिवचे पासत सूख जाल्ल्या वेळार बेश्टावंक, तरबेती दिवंक उपकारचे तसलें उतर जावन आसा सोम्याचें उतर. कशें दिसपट्टें खान आमच्या कुडीक गरजेचें, ताच्या की दोरत्यान देवाचें उतर मोगाच्या बाबलीनो आमची गरज जावन आसा. देखून जेजू म्हणटा मनीस उंड्यान मात्र जियेना, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान मनीस जियेता. तर मोगाच्या बाबलीनो हे उतर आमी खरेपणी आमच्या जिवितांत फळादीक जावच्या पासत ताचें आमी दिसपट्टें ध्यान करता. देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमी दिसपट्टें प्रयत्न करता. हे सवाल आमकां समय विचारूंक जाय. सभारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाचें उतर आयकत आसतना त्या उतरांक गण्य करिना. कितें देव म्हाका सांगूंक आशेता हें समजूंक आमी प्रयत्न करिना. आनी ह्या वरवीं तें उतर निर्फळ जाता, फळ आमच्या जिवितांत दिवंक शकना. जेजून ताच्या ओपरी मुखांतर, त्या ओंप्याच्या ओपरी मुखांतर आमकां कळीत केलेलें आसा कशें तें उतर आमी स्विकार करीचे म्हणून. आयच्या मिसाच्या वेळार ह्या विशयांत आमी नियाळ करतले हांव कशें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळादीक जावच्याक आमचें काळीज ताच्या उतरांत आमी आयतें करूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिकयता. जावं पुरो मोगाच्या बाबलीनो सभारपुटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर कशें स्विकार करीचे त्या रितीन स्विकार करूं ना. ह्या पासत आज ह्या आराधना वेळार सोम्याच्या बॉक्सांनी आमी मागया. आमची जबाब सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी. पवित्र पुस्तक तुजो पुस्तक म्हणून नेना जाल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुज्या दैवीक उतरांक गमन दिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. हें जिवीत दिवचें उतर दिसपट्टें वाचूंक प्रयत्न करिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर दिसपट्टें ध्यान करूंक पाटी सरल्याक सोम्या आमकां बक्षी. पवित्र पुस्तकाक फावो तो मान दिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर आयकूंक काळीज धारून केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर जिवीत दिवचें म्हणून विसरल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर उजवाड फांकुचें म्हणून नेना जाल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर आयकून ते परी जियेनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. सोम्याचे बॉक्सांनी आमी मागता आसतना
सोमी आमकां दराळ मोपान ताची कृपा दिवंक आशेता. ताचें उतर आमच्या काळजांत आमी सदांच जगोवन दवरून ताका मानवूंची तसली फळां दिवच्याक तोच आमकां ताची सकत दिता. किर्तनकार सांगता किर्तन 119 11व्या वळींत तुजे विरोध हांवें पातक करिना जावच्याक तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव जगोवन दवरतां. सदांच देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरी जाय म्हूण सोमीस आशेता. आनी ह्या खातीर त्या सोम्याची कृपा आमी ह्या वेळी मागया. सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तुज्या उतरान आमकां भर, सोम्या तुज्या उतरान आमकां भर. देवाचें उतर आयकून तें पाळची सुभागी म्हूण आमकां शिकयल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. आमच्या बापा म्हणलें मोलादीक उतरांनी भरिल्लें दैवीक मागणें आमकां दिल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली म्हणल्यार उतरान पिडा गूण केल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. सलये उठ म्हणल्यार उतरांनी मेल्ल्या सलयेक जिवंत उठयल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. देवाचें उतर आयकून ते परी करता ती तुजी आवय आनी भाव म्हणल्यार जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. म्हाका खुशी आसा नितळ जा म्हणल्यार उतरांनी कोडकाराक नितळ केल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. सल हांगासो सैताना म्हणल्यार उतरांनी देवसराक दवंडायल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. थंड जा चुप्प राव म्हूण वाऱ्या वादळाक थंड केल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. ये म्हजो पाटलाव कर म्हणल्यार उतरांनी धर्मदुतांक विसलेल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. पुता तुजीं पातकां बोगसालीं म्हणल्यार उतरांनी आरेगाराक बरें केल्ल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. वसा सुवार्ता परगट करा म्हणल्यार उतरांनी सुवार्ता प्रसाराक शिसांक धाडलेल्या जेजू तुज्या उतरान आमकां भर. सोमी आमकां ताच्या उतरान सदांच भरता. ताच्या उतरांतय आमी जिवीत जोडी जाय म्हूण तो आशेता. आनी ह्या खातीर सोम्याक आमी ह्या वेळी उलो मारून सांगया, सोम्या तुजें उतर दिवो म्हज्या मेटाक, उजवाड म्हज्या वाटेक म्हणून हांवें दिसपट्टे स्विकार करून जिविताच्या वाटेन सोमकोंक सोम्या तुजो आधार म्हाका दी म्हणून ह्या वेळी ह्या गिता मुखांतर आमी सोम्या लागीं मागया. हे हिंदी गीत वचन तेरा प्रभु जीवन की ज्योति है, वचन तेरा हे गुरु अनंत जीवन है. आमच्या गायनाच्या बुकांत इंग्लीश गितांत पान संको 170 आनी 5 गीत संको 17 पेज नंबर 175 हिम नंबर 17 फ्रॉम डिवाइन मेलोडीज. वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है, वचन तेरा है गुरु अनंत जीवन है. वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है, वचन तेरा है गुरु अनंत जीवन है. दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा, मधुर वचन तेरा
दिल से मैं मानूंगा दिव्य वचन तेरा, भक्ति से सुन लूंगा मधुर वचन तेरा, दिल से मैं मानूंगा. समयाचे उतर आमच्या काळजांत सुगोवन दवरूंक ताची कृपा आमी आज मागता आसतना आमची कितें ते सवा गरजो काळजाच्या जत्रेक आसा ते सकड ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आयच्या दिसा जल्म दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता. आज तांचे पासत आमी मागता आज जल्म दिवस आचरण करता इवन्स रेगो बेंगलोर तावन, ग्रेसी डिसोजा देवाक अर्गां दिता जल्म दिसाच्या संदर्भार. 12 वर्षो जल्म दिवस आज संभ्रमता आलन अल्बुकर्क, नेल्सन डिसोजा दुबई. 1 वर्षो जल्म दिवस लियोन मस्करेनस. जल्म दिसाच्या दिसा जॅनेट मस्करेनस, तशेंच बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मुदरांगाडी. ह्या आमच्या भाव भयणीक आज जल्म दिवसाचे शुभाशय पठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी तांचेर मागता. हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज अर्गां दितात वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन. प्रत्येक जावन तांच्या गॉड चायल्ड सिएना रस्किना UK हाच्या जल्म दिसाच्या संदर्भार. तशेंच आज अर्गां दिता अनिता डिसोजा सांत आंतोनी मुखांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत मुल्की तावन. अर्गां दिता संत आंतोनीक धन्यदेवाक संत आंतोनीच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारा पासत तन्विका शेट्टी. प्रत्येक जाण बरें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता. सर बरेंपण लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता जेरोम गोन्जाल्वीस. तशेंच सभा ते सभा आमकां दिल्ली आसात तांचो आमी उडास करया. तांचे पासत आज मागया. आयरीन म्हणल्या पासत मागोवंक जेन म्हणल्या भयणीन उलो दिल्लो आसा. तशेंच बऱ्या भलायके पासत दुबाय तावन क्रिस्तन दांतिसान मागणी विचारली आसा. रेडिएशन ट्रिटमेंट बऱ्यान जावच्या पासत क्लिफर्ड डिसोजान मागणी विचारली आसा. सांगात सभाजन आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात. आज पत्रेंत कश्टांत आसात पिडेंत आसात ते आमच्या सर भाव भयणीचो उडास काडून तांचे पासत आज आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन डेवीड, देवादीन बापू लॉरेन्स गोम्स, देवादीन रेमेडिया आनी जेरोम दलमेदा केल्मेट, देवादीन थॉमस लोबो, देवादीन ऑस्वर्ल्ड अल्बुकर्क ताच्या जल्मदिसाच्या उडासाक ते पासत आमी मागता. तशेंच देवादीन रोनाल्ड वास गाडकोपार, देवादीन मोन्सिनोर जोनाथन डायस जल्मदिसाचो उडासाक. तशेंच देवादीन सेलेस्टीन मस्करेनस आनी पिलगत आत्म्याचो उडास काडून आज मागणी विचारता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. म्हणजे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सोमेस्तांक सोम्याक समर्पून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाशांचे फंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भवार्थ्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्वीकार करया. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव शर्मिळा पक्षीगेरे पिरगेजीची. हांव म्हजो पूत ह्या वर्सा 2nd PUC जाल्लो
एग्जामाक प्रिपेर करतलो एग्जामाच्या की बोर्ड एग्जामाच्या की तो सड्ड कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामाक तो मस्त तो प्रिपेर करनासलो लास्ट फायनल प्रिपेरेटरी येताना तो फुल कन्फ्यूज जालो आपूण बोर्ड एग्जाम बरोवंक जावचें ना म्हाका जावचें ना म्हूण म्हळ्यार तितलो कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामांत तो मग्न जाल्ल्यान करूंकूच साधना ह्या वेळेला ताचे एग्जाम चलते आसतना हांव एक एग्जामाक म्हज्या कामार रजा घाल हांगा विनोनाच्या ग्रुपाक हांव बसून तांचे सांगता मागतेली ते सकाळी 9 तावन तांचो मग्न आखेर सकाळी 1 वरां म्हणसर मिसा सवें जातलें ताची एग्जामय तशीच जातली पूण तो काय प्रिपेर करतलो ताचे कदाळे वाचून जाल्लेंत ना पूण ह्या 4 घंट्यामध्ये हांव हांगा बसून आसतना एक आन्सर ताका देव दाखोवन दितलो आनी तें सारकें जालां ताचे रिजल्ट येयलो तो डिस्टिंक्शनार आमी एक्सपेक्ट करच्या की खंयचे बरें सडावत एक मॅथ्स पेपर तो म्हणटलो म्हाका 20 मार्क्स डिफरंस येता म्हूण हांवें म्हळ्यार हांवें बरोवंक ना तें जावं की ना म्हूण पूण हांवें मागलें तें तुवें बरोवचें न्ही तें देव दिता म्हाका गोत्तना देवाचे मार्क पळोवया म्हणटना आल्ल्या मार्का पैकी मॅथ्सांत तो बरें काडलो ताका देवाक हांव अर्गां दिता तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू आमी मागल्याच्या की सडीत मापान देव आमकां दिता एफेसकारां बरयलें पत्र 3 वसर 20 बोळ एफेसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 वय मोगाच्यान आमी मागया देव आमकां सडीत मापान दिता बरी साक्ष दिल्या शर्मिळा बाई तुका देव बरें करूं म्हजें नांव एवलीन म्हणून हांव विटला तावन आयली लग्गी वच मायकाच्या हांव विटला तावन आयली म्हजें दुबय हांव दुबय घरचें काम करनासा म्हजें कामाच्या निमती दुबयक काम सोदून आयलें काम सोदून येतना ताका 2 म्हयने ताका काम मेळोंक ना ते इंटरव्यू दितलें पूर फेल जातलें इंटरव्यू ताका मेळनातलें त्या देखून आमी प्रकाश बदारा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी रिपीट करतलें रिपीट करनासतना थोडें ताका येतलें एक काम मेळ्ळें ताका तितलें सांबाळ बरो नातलो काल करचें गी म्हणून मागीर हांवें जेजू कडेन रडोवन मागलें सक्रामंता लागीं रडोवन मागलें जेजू म्हजें तुवें बरें काम दी फाटीं म्हाका ताका वचूंक धाडूंक म्हाका मन ना ताकाय वचूंक खुशी ना जेजू तूं म्हाका म्हजें तुवें बरेंशें एक अपुरबायेचें काम दिलें हांव मुल्की साक्ष दितां मुल्की देव मंदिरांत वचून साक्ष दिता म्हणून जेजू कडेन रडोवन मागलें म्हज्या तुवें आनी एक ताजी विजा 2 म्हयन्याची विजा जाली आनी पळय ताका इंटरव्यू आयली बँकाची इंटरव्यू आयली ताका बरें काम मेळ्ळें ताका तांणी ओके सांगलें तक्षण ताका कामाचें पुरो प्रोसिजर पुरो जालें ताच्या मागीर म्हाका म्हज्या तशें मागीर हांव म्हज्या दुवेक बरें काम मेळ्ळ्याक देवाक अर्गां जावन साक्ष दिवंक म्हूण हांव आयल्या प्रत्येक जावन मस्तुदां जेजू म्हाका कुंभ केल्या हर एक म्हज्या मेटांत म्हाका दस्पोर जाताना म्हजी मोतयेंत चंचल जाताना हांव बेजार आसतना जेजू म्हाका राखला मस्त भशेंत हांव एके पटी पयलें हांव मागतलें गी मागनातलें गी म्हाका गोत्तूना प्रकाश बादाराच्या मागण्यांत हांव मस्त शिकल्या वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता हर एक पटी म्हजी भलायकी म्हाका बरी बरी भलायकी दिल्या जेजून म्हाका कितेंय पिडा दिवना म्हाका कश्ट दिला री समस्या दिल्या री जेजून म्हाका पिडा दिवना म्हाका बरी भलायकी दिल्या जेजूक दिता अर्घ महिमा स्तुती होगळाप जय जय स्तुती महिमा हालेलुया होसाना हालेलुया बरें साक्ष दिली बाय वय दुखेस्त काळजाच्यांक सर्वेस पर देव लगीनच आसा कीर्तन 30:4 वळ 17 अर्घ आनी होगळाप तुका सुमिया जेजू अर्घ आनी होगळाप तुका सुमिया जेजू म्हजें नांव मरिया हांव किन्नी गोळच्या तांकां आसिया हांव म्हज्या फ्रेंडाची टेस्टमनी दिवंक हांगा आसा म्हजें फ्रेंड यूके आसलें काम करनासा ताका डॉक्टरांनी कॅन्सर ऑफ द पँक्रियास मेटास्टासिस लिव्हर म्हणून सांगलें ते तें मस्त टेंशन आसलें कित्याक म्हळ्यार तें एकलेंत आसलें ताणें म्हजे कडेन मात सांगलें सो हांवें ताका सांगलें तें अक्रिस्तांव एक्चुली ते शी इज नॉन कॅथलीक हांवें सांगलें कांय भियेनाका आमचो देव जिवाळ देव आमी मागणें करया तूं मागणें कर आमी मागणें करता आमी रडोवन मागणें करतलें सदां डिवायन कॉल सेंटरचे एडोरेशन आनी मागणें पळयतलें हांवें मास इंटेंशन धाडलें DCCक तशें हांवें सांगलें तूं कांय भियेनाका सकट समज जाता रिपोर्ट परत तुजे नॉर्मल येतात आमी मागया म्हूण सांगलें आमी मागलें ताणें म्हाका सांगतना एक्चुली हांव हुशार नासलें हांव हॉस्पिटलांत आसलें बट स्टील आमी दोगांय खातीर मागलें हांव हुशार जालीं म्हजे MRI रिपोर्ट नॉर्मल आयलो ताचे बायोप्सी करतना आफ्टर 10 days रिपोर्ट येताना ताका सांगलें डॉक्टरान तुजें सकट नॉर्मल आसा देर इज नो कॅन्सर थँक यू लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू सोमिया जेजूच्या आमलीक रक्तानस ताचें कॅन्सराचे बॅक्टेरिया वायरस सगळें धुवन नितळ करून घेतल्या आमेन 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 नंबर A50
सर्वेस पोरा मोगाच्या रसनारा भेटयता बलिदान सर्वेस पोरा कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन जिविताकन सेवून आत्मी पोषण जोडून स्तुती तुझी गायता मोगा सेवेन जिये कामकां सोपून दिवो पावन जावच्या काशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरस्परा देवान तांकां सर्गींत थावन उंडो दिवन पोसले म्हणून आयच्या पहिल्या वसपांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आयकत आहां. देव सदांच आमच्या जिवितांत वावुरता ताचो मोठो हात आमच्या जिवितांत सदांच आसा म्हणलें सत आज ह्या उतरा मुखांत आमकां समजता. तो जेहोवा जायर म्हणून अब्राम बापान ताका उलो केलें. सर संगती वदाक सिंधूसो तो देव जावन आसा. इज द प्रोवायडर. त्याच देवा संगी आमी आसाव. ताचे संगी आमी सोमकोंक आशेताव. ताच्या उतरांतय आमी जिवीत जोडूंक आशेताव. हें वळखून घेवया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी वांटो घेता आसतना ताच्या उतरांतय जिवीत जोडून तो आमचो बाप आमचो पोसणार रचणार सांबाळणार जीवदातार म्हूण वळखून ताचे संगी दिसपरते चलोवंक कृपा आमी जोडून घेवया. नितळ मनान खरें काळजान बलिदान भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बोक्साने मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेव सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचे काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बसयल्लें दायज आमी जोडुशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमान पुस्तकांतलें वचप. इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत दुसऱ्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सगळी इस्रायल प्रजा एलिमातावन पैन करून एलीम आनी सिनाय मदें आसलेल्या सिनाच्या आरण्याक आयली. सगळी इस्रायल प्रजा मोइसे आनी आरोना विरोध सीन उलोवंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातांत आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मरचे खातीर तुमी आमकां ह्या आरण्यांत हाडल्यान. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें,
हांव तुमकां सर्गांतावन उंड्याचो पावस धरतलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं. ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो. 6व्या दिसा तांणी हाडिल्लें ते तयार करतना सदां एकठांय करता ताचे प्रास 2 वांट्यांनी चड जातलें. उपरांत मैजेन आरोनाक म्हळें, सगळे इस्रायल परजेक अशें सांग, तुमी सर्वेस्परा मुखार येया, कित्याक ताणें तुमचो शीन आयकला. आरोन सगळे इस्रायल परजे लागीं उलयतना तांणी आराण्याचे वाटेन दिश्ट घाली आनी आपले सर्वेस्पराचो प्रताप एका कुपाच्या रुपार तांकां प्रत्यक्ष जालो. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, हांवें इस्रायेलाचो शीन आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जाताना लोवें उबोवन आयलें आनी तांणी तांबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तांबा भोंवतणी दवाचे दंपान पडलें. दवाचे दंपान वयर वेतास आराण्याचे भुंयचेर रव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें. तें बर्फाच्या पिठ्या भाशेन दिसतालें. इस्रायेलांनी तें देखतास तांणी एकामेकाक म्हळें, मानहू म्हणजे हें कितें? तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें. मैजेन तांकां म्हळें, हो तो उंडो सर्वेस्पर तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतार हें. देवाचे बड उपकार. श्लोक. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. आपणाक रुजता तें कान जेवण मागोवन आपल्या काळजांत देवाची तांणी परिक्षा केली. देवाचे सैतती आड उलयली. अरण्यान पंक्ती घालून जेवण वाडोवंक देवाक तांकां तुवें अशें ती म्हणाली. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. इतलें आयकोनी मळबाच्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली. अंतराळ्याची दारां ताणें उगडली. तांच्या खाना जेवणाक पावसा बरी मन्ना ताणें धाडलें. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. मनशांनी केलो बोडव्यांचो उंडो. खावन जेवन लोक सगळो दादोशी जालो. मळबातावन उदेंतीचें वारें ताणें उठयलें. आपले पदवेन दक्षिणाचें वारें ताणें वळोवंक लायलें. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. दोळी परी मासा वृश्टी तांचेर देवाशी केली. दर्या वेळेचे रेवे इतली सुकणी सकला येवन बसली. ती तांच्या ठाण्या मदल्यांत तांच्या तांबा भोंवती रास रास पडली. देवान तांकां सर्गीचो उंडो दिलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बी म्हळ्यार देवाचें उतार आनी क्रिस्त तो बरो ओंपी जाका तें बी मेळटा तो ससनाक जियेता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सम्या. जेजू घरांतलो भायर सरून सरोवराच्या वेळेर बसून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो. लोक सकयल वेळेर उबो रावलो. तवळ जेजू ओपारींनी सभार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक वंपी वंपूंक भायर सन गेलो. तो वंपतना थोडे बी मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडे चड माती नातलेल्या खडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बारस आसले वरवीं बेगीनच तें किरलालें. पूण सूर्य उदेंवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां पुटोवंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडे कांट्या झाडां मदें पडलेले आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिड्डून मारलें. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी तेंय वाडून फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भवार्थमसो. मोगाच्या भवनो भयणीनो, जेजून आमकां दिल्ल्या ओंप्याच्या ओपारीचो
सारांश कितें म्हूण आमी विचार जाल्यार आमकां एक व्हरतो संदेश थंयसर मेळटा. तो जावन आसा ओंपलेलें बी फळां देख जायजे तर तें पडलेली सुवात इठाळ जायजे, बरी जायजे. बी फळ दिता जेन्ना सुवात इठाळ आसा. देव मोगाच्या भाव भयणीनो, ताचें उतर म्हणलें बी आमच्या काळजांनी सदांच ओपून आसा, भरपूर फळ आमी दिवच्या पासत. तर आमी विचारचे तसले सवाल भोव गरजेचे जावन आसा. कसलो जागो आमी त्या उतराक दिता? इठाळ माती आमी दिता गी, या कडपी सुवात, या खाट्या झाडां, या मेरे देगेची ती सुवात. एका पुरबायचें गीत आमी आयकलां. त्या गितांत बरयलां उतर देवाचें, उतर मोगाचें, उतर जिविताचें, काळग निवरावचें, उजवाड फुंकोवचें, सर्गी वाट दाखोवचें. देवाचें उतर काळजांनी ओंपलें, दिवंक फळू ससनाचें. देवाचें उतर बऱ्यांनी घेतलें, आपल्या तारणाचें. देवाचें उतर आमी स्विकार करून त्या उतरांतय फळादीक जिणे जिवोवच्याक आज प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. गीत नंबर C2. C2. आल्तारा लागी जमल्या कानिको हाडून आयल्या, मोगानस तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. सर तुजें जावन आसतना जीव तुका कांय मेळना, आमकांच देखून अर्पिता. शीस तुजें जावं काशेता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर त्या सवानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या जाणतें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस जादावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुळतेंतून आमच्या हातांत घालताय, तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सर्वनेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व ते आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकण तातारान मेळ्ळेली तुजी परजा, सरकार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवी पवी दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान, उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय, उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय.
देवा आमच्या बापा तू पवित्र आमचे ते तू मोगाळ तुझ्या मुखार आमी हांगासर बेठोवंक हाडलेल्या ह्या उंड्याचेर आनी दाखा वायनाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली तिचेर आशिर्वाद घालो तुका दिन वाचलो ती तांकां दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Pavartaso घुट परगटुया सुमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो ह्या खातीर भोव मोगाळ बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जिवंतपणाचो आमी उडास करता तो संवसाराचो सर्वंदार आमचें बलिदान जावन आमकां तुजे शेवरूंक ताणें आपणाक आमच्या हातांनी घालो सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचे मागणे आयक ह्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सुमेस्तांक तुजो मोगाचो आत्मो दी ह्या आत्म्याच्या देण्यानी तुज्या पवित्र सभेन अदीक एकवटान आमी जेशें कर लियाव सौदेव आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा बराबर सगळ्या आमच्या हेरा गवळ्या संगाती आनी तुजे परजे पसत वावुरता त्या सगळ्यां बराबर तुज्या पवित्र सभेंत आमकां एकठांय कर आमी मोग करता तांकां तूं विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना तांचोय उडास कर शांतीन मरोवन गेल्यान तांची दया कर माया मोगान तांकां तुज्या गोपान घे सरस्परा तुजे लागीं आमी मागता बगेवन अवकार मुरे देवाचे आनी आमचे माये बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगळ्यांक एकठांय कर तुज्या राज्यान सदां काळ तुज्या मोगाची परब संभ्रमूक आमकां तूं फावो कर थंय जेजूचो मोग केला ती सगळीं थांबनासतना तुज्या मानाक गीत गायतलीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमचो देव आमकां ताच्या भुरग्यांक संगती उदक सोन दिता हें वळखून घेवया सर्गींच्या बापाक उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचीं पदकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटा विज्ञान वरांतले आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगत जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावून तुवें आमकां दोगोंच्या वाटेन सोमकोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजी येता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. बघा सोगुत जाऊन सोम्याची शांती एकामेका पाठवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आणि रगत आमी शकता आमचे ते जरते आनी काय आसताली नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकेन वकासाव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी रावून जिविताच्या वाटेन आमकां चलोवन सोतो. हिस्त देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सोम्या ते आमचे येवचे म्हाका फोवना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D13 D13. तूच मुजो रसनार सोम्या तूच मुजो वादा. तूच मुझ्या काळजांत सोम्या सदांच करबिदा. जिविता सोबुंडो तूं सर्गीतां देवलो. संसार सासनी जीव दिवच्या बापान तो धाडलो. तुझे लागी येता तो केदीस भुके सोना. तुका सन्मानता तो केदीस ताने सोना. सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसल्या पुष्टू गोवान तो तुका पोसता. प्रार्थुया. मुगाळ बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियो. हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हल्लेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हल्लेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां. मागीर येवन क्रिस्ताचे कृपेन निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.